आज आमकां सकाळीं 7:40 फोन आयलो जिवंतींतल्यान की तांचे कडेन एक मेल मनीस आयला, कौशलेंद्र प्रताप सिंग. हो नेवीन काम करता आनी नेवल कॉटर्जान, फॅमिली कॉटर्जान हो रावतालो. ताका सकाळ फुडें 5 हाडला म्हणून आनी then he is declared dead and that he is having injuries on his head. So आमचे वास्को पुलीस गेले, पळयले थंयसर. ताजी बायलूय आशिल्ली, मिसेस संध्या चव्हाण म्हणून. ही 32 वर्साची बायल आनी तिजो घोव जो आसा कौशलेंद्र, हो एअरक्राफ्ट हँडलर म्हणून हांगा लास्ट 2 वर्सां नेवीन काम करतालो. सो तिजे कडल्यान प्रिलिमिनरी इन्फॉर्मेशन कळ्ळें की तो तिका भरपूर पिवन, सोरो पिवन तिका त्रास करतालो, तिका मारतालो. तेंचे ल्हान 7 वर्साचें एक चली आसा, ताकाय बीन राती तेंच्यांनी ताणें दुखोळें बिकळें, लेट आयलो आनी पिवन. आनी तेजे वयल्यान तांची बरी व्हडली कडाक्याची झगडी जाली. एअर कुलर आशिल्लो तो काडून ताणें जमनीर मारलो, देवारो काडून जमनीर मारलो आनी तोडफोड कंप्लीट केली. आनी तिका मारताली ती ती सेम वुडन रीप घेवन तिणेन ताजे तकले बरोबर मारलें आनी हो कंप्लीट इंटॉक्सिकेटेड आशिल्ल्या कारणान, सोरो पिल्ल्या कारणान तो पडलो आसतलो. आनी मागीर तिणें हानीक तिचे तकलेर रागान हानीक तकलेर मारलें. तातूंतच ताका भरपूर ब्लिडींग जालें. तिणेन मागीर हालचाल करिना तो पळयलो आनी तिणेन सायडींतल्या दुसऱ्या तांच्या घोवाच्या फ्रेंडांक फोन मारलो आनी तांच्यांनी मागीर एम्बुलन्स अरेंज करून तिका I naval जिवंतीन हाडलो. थंय ताका डिक्लेर्ड डेड केल्लो आसा.